लियामी एकटाय जाऊया लियामी लागीं सोरया दोन्या देवाक वाकाणुया आनंदाचो गाजुया कारोना तूं घडो दुनिया जिवितांतूं जोडूया आमकां भुरग्यांक तूं वाटाकू तुझ्या राज्यात व्हरून पावो. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसो. तुमचे सगळे आसो. प्रितीवंत भयणी भावांनो, देवाचो अजापवंत गूट म्हणल्यार जेसू. देवाचो पूत मनशा सैमा आमचे मदें आयलो, जियेलो आनी वावुरलो. हो परगट्टालो तो संदेश आयकून आनी तो करतालो ती अजापां पळोवन लोक ताचे विशीं घुसपलो आनी मनशा रुपान आयलोल्या देवाक वळखूंक विसरलो. वेगवेगळ्या रुपांनी आमकां भेटूंक येतोल्या सैम्याक खरेपणी वळखून आमकां सोर निवळ नदर फावो कर म्हूण ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत देवा लागीं मागुया. आयचो आयतार सांत पेद्रू धर्मदूताच्या संस्थेच्या वावराक भेटयला. पाप सायबाकाल मिसावांच्या गांवांनी याज्ञिकांची आनी म्हत्वाशांची आकारणी करूंक ही संस्था वावरता. आमचे मदें मिशनरी म्हूण वाडूंक आनी जेजूची बरी खबर सगळ्या मनशांक पावूंक जेजूच्या खतखतीत मोगान आनी मिशनरी उर्बेन वावरतली मिसवणारी आमचे वारकेचे पवित्र सभेंतली उचपून एके खातीर भाशेन आयच्या मिसांत मागुया. प्रितीच्या बाबा भयणांनो, जी सुरवातीची उतरां आमच्या कानार पडल्यांत, ह्या सुरवातीच्या उतरांचे मोन आमी आमच्या काळजान घेवया आनी हे पवित्र मिसाचे भेटेक आमी तयार जावया. आमचीच भेट आमी देवाक करता. ही आमची भेट देवाक मानता तसली जावंक आनी हे भेटेंतल्यान देवाची भरपूर कृपा आमच्या दर एकल्याच्या काळजांनी देवूंक हे वेळार देवा मुखार आमी खालती जावया. ते कोसकोत आमी आनी आमचे ओस्कोतायेन कितलेच पावटी देवाचे नदरे मुखार आमी खाला पडल्यान, पातकान पडल्यान. ओळखून घेवया आमची पातकां, दूख धरुया आमच्या पातकांची आनी खालती खाईन बोक्सांनी मागुया. सुकली बाराबोर हात सोडून खालती खाईन देवाचे काकलुतीक उलो मारुया. हांव पातकी सोद पदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो मुजोगणी हांव चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून
वाईट आदारून आणि बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो व्हड अपराध हे पासत बाग्यून सत्वार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी कुळांत प्रार्थून मागता सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं आमेन. देवाची चोर बरेपणा ओळखून घेऊन देवाची महिमा स्तुती आमी गावया. महिमा देवाक स्वर्गी आणि शांती ताच्या येसाक संसारी सर्वेश्वरा देवा स्वर्गीच्या राया सोर्गमेला देवा पापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिनवासा तुझ्या दोरवासो आमी तुका वाकांता महिमा देवाक स्वर्गी आणि शांती ताच्या येसाक संसारी सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकसुता सोम्या देवा देवाची शिरी तू संसाराचे पाप काता आमची काकूत तू बापाच्या उस्याक बसला आमचे मागणी आयकून घे महिमा देवाक स्वर्गी आणि शांती ताच्या येसाक संसारी कित्या पवित्रात्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तू मोवीर एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर महिमा देवाक स्वर्गी आणि शांती ताच्या येसाक संसारी प्रार्थूया. बाबा भयणीनो ह्या वेळार आमच्यो दोर एकल्याच्यो खोर्सो आमचे दोर एकल्याचें जिवीत आमचे वारकेचे फिरगोजेची सगळीं कुटुंबां सगळो गांव ह्या वेळार देवाच्या हातांत घालुया. आयज नेतन मार्टीन हो तरणाटो आपलो 21वो वाडदीस मनयता ताचे पासत मागुया आनी दुसरी वाडदीस हाच्या दिसाक मनयतात तांचे पासत मागुया. मोगाळ बापा
पडलेलो संवसार तुज्या पुताच्या कालतेपणा वरवीं तुवें उबारलोय. पातकाच्या गुलामपणांतली तुवें आमकां सोडयल्याय. तशें सासणाचें सूख भोगूंक आमकां फावो कर. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सभेन पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. इजाकियल प्रभोदाच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी आत्म्यान म्हजे भितर येवन म्हाका उबो केलो आनी तो म्हजे कडेन उलयता तो हांवें आयकलो. ताणें म्हटलें, मनशाच्या पुता, हांव तुका इस्रायलाची म्हजेर फितूर केलेले पोरजेशी धाडटां. ती आनी तिची पुर्वज आजून पर्यान म्हजेर कोलपल्यात. तांच्यो पुद्दुओ आपल्या वाड्याचेर आनी दारून जाल्यात. ताचेशी ताका धाडटा, ताचेशी तुका धाडटा. ताका अशें सांग, सर्वेस्पोर अमकें अमकें सांगता. ती आयकूं वो ना आयकूं. आपणा मदें एक प्रवादी आसा म्हूण त्या फितूर घराण्यांक गोमोन घेतलें. देवाचें उतोरें. देवाचे वडोवकार. साबा, सर्वेस्परा आमची काकूट कर, तुजेरीच आसा आमची नदर. म्हणुया, सर्वेस्परा आमची काकूट कर, तुजेरीच आसा आमची नदर. स्वर्ग तुजें ठिकाण, तुवें म्हजे दोळे तुजेर उबार लायता. जशे चाकरांचे दोळे आपल्या दोनयाच्या हाताचेर गोट लायलेले आसात. साबा, सर्वेस्परा आमची काकूट कर, तुजेरीच आसा आमची नदर. जशे चाकोनीचे दोळे आपल्या गोरकाणीचे हाताचेर गोट दवरलेले आसा, सर्वेस्परा आमच्या देवान आमची काकूट कर ताचेरीच लायलेले आसा. जबाब, सर्वेस्परा आमची काकूट कर, तुजेरीच आसा आमची नदर. काकूट कर सर्वेस्परा आमची काकूट कर. मनीस आमची एकदम चड बेपरवा करता. खरेंच आपली बोडाय दाखयतेल्यांचेर मोस्कोऱ्यो गर्वान फुलगोल्याची बेपरवा आमकां एकदमूच भोगूंक पडटा. जबाब, सर्वेस्परा आमची काकूट कर, तुजेरीच आसा आमची नदर. भागिवंत पावलोन कोरीतकारांक बरयलोले दुसरे चिटी वेलें वाचप. भावा भयणांनो, इतल्या उत्तम प्रकाशण्या पासत हांव गर्वान फुलोना जावंक म्हाका स्वताक म्हजे कुडीक दिला एक कांटो. हो कांटो सैतानाचो एक दूत. हाचे वेशीन 3 फावटी प्रार्थना करून तांतलो म्हाका निवार म्हूण हांवें सुम्याक मागलें. पूण ताणें म्हाका अशें म्हणलें, म्हजी मजत तुका पुरो, कित्याक अशोकतायेंत म्हजें बोड सुपुर्णायेन दिसून येता. देखून क्रिस्ताचें बोड म्हजे सवें वचच्याक कुशीन म्हजे अशोकतायेची वडवीक करतलो. म्हणटच क्रिस्ता खातीर म्हजे अशोकतायांनी, अपमानांनी, अडचण्यांनी, दुमाड्यांनी आनी तोडमोड्यांनी हांव मुरगोडटां. कित्याक जेन्ना हांव वसोक तेन्ना हांव सोक्तीवंत. देवाचें उतोरें. देवाचे वडोवकार. उद्गाराक उबी रावया. Joy sorvespora, joy sorvespora, joy sorvespora, joy sorvespora, joy sorvespora,
Tui Sorvespora. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा. गरिबांक बरी खबर दिवंक ताणें म्हाका धाडला. Tui Sorvespora. Tui Sorvespora. Tui Sorvespora. Tui Sorvespora. Tui Sorvespora. Tui Sorvespora. Sorvespor तुमचे सभे आसूं. तुमचे सभे आसूं. मार्कू पोरमोडे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमिया. जेजू थंय तावन भायर सरून आपले गांव घरा गेलो आनी ताचे शिसूय ताचे बरोबर गेले. आनी सोनवार पावतूच तो देवस्थानांत शिकोवंक लागलो. आनी सोबार जाणां ताका आयकून ताची शिकोवणी विशीं अजाप जावन म्हणटालीं, हें सगळें हाका खंयचें आयलें आनी ताका दिल्ली आसा ती जाणवाय कसली आनी ताच्या हातांनी असलीं विस्मितां घडटात तीं कशी. ओ तोवय न्हय गाय मारयेचो पूत जाकोब, जुजे, जुदास आनी सिमाव हांचो भाव. ताच्यो भयणी हांगा आमचे मदें रावतात न्हय आनी ती ताचे विशीं घुस्पोताली. पूण जेजून तांकां सांगलें, रोवाद्यांक फकत आपल्याच गांवांत, आपल्याच गोराब्यान आनी आपल्याच सोयऱ्या दायऱ्या मदें मान ना. आनी तुवें कसलेंच विस्मीत करूंक ताका मन जायना जालें. आनी थोड्याच वायटाकारांचेर हात दवरून ताणें तांकां बरी केली आनी तांच्या अविस्वासा विशीं ताका अजाप दिसलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ये. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबा भयणानो, आमचो देव अजापांचो देव. Our God is a God of surprises. आमचो देव मिलाग्रींचो देव. Our God is a God of miracles. आमचो देव सगळ्या बरेपणांचो देव. Our God is a God of all goodness. इन देवाची विस्मिता, इन देवाची बरेपणां, इन देवाची अजापां आमच्या जिवितांत आमी तर अणभवतल्या जाल्यार आमकां सरळ निवळ भावार्थाची नदर आसूंक जाय. ही तर नदर आमकां ना. देव आमचे मदें कितलीं बरेपणां करूं, देव आमचे मदें कितलीं अजापां आनी मिलाग्री करूं, ती आमी वळखूंक शकचे नात आनी ती आमी अणभवूंकूय पावचे नात. तर कशे भाशेन आमच्यान देवाची ही बरेपणां ओळखूंक, ही देवाची विस्मितां अणभवूंक आमच्याच जिवितांत, आमच्याच कुटुंबांत, आमचे पवित्र सभेंत आयची वाचपां आमकां आदार दितात. नदर मारया, नियाळ करूंक आमी वावरुया. आयचें पयलें वाचप इजाकियल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. ह्या वाचपांत इस्रायल पोरचेची खबर आमकां परकोट जाल्या. आनीक इजाकियल प्रवाद्याची
देव इजाकेल प्रवाद्याक म्हणटा, मनशाच्या पुता, हांव तुका इस्रायलाशी म्हजे फितुरी केल्ले पोरजेशी धाडटा. म्हणजे कितें बाबा भयणानो, देवान हे पोरजे सगळे वजापां आनी विस्मितां आनी बरेपणां केल्ली, पूण हे पोरजेन ती ओळखून घेवंक नान. आनी हे पसत हे पोरजेचेर वायट येता. नबुकदनेझर ते काळावेलो राजा तांचेर आक्रमण करता आनी तांकां निर्वाशीक करून ओ कैदी करून व्हरता. आनी तातूंत मदें इजाकेल प्रवादी आसलो. आनी हे पोरजेक जिवीत बदलूंक आनी देवाची विस्मितां आनी बरेपणां ओळखून घेवंक ओ इजाकेल प्रवाद्याक तांचे मदें देवान पाठयलोलो, धाडलोलो. आयच्या शुभ वर्तमानांत बाबा भयणानो, देव शेकी आपल्या जायत्या प्रवाद्यांक आपले पोरजे मदें आपली विस्मितां, आपली वजापां करून, आपली बरेपणां दाखोवन धाडल्या उपरांत पासून ही पोरजां तर देवाक ओळखून घेना, देवाक लागीं येना. शेवटी देव आपल्या एकल्याच पुताक जेजूक हे पोरचे मदें धाडटा. आनी जेजू देवाचो पूत कितली विस्मितां, कितली वजापां करता. आयच्या शुभ वर्तमानांतलो मार्कूचें शुभ वर्तमान 6वो आवेसवर 31 वळ, पूण त्या आदलो आवेसवर तर आमी वाचीन आमकां जेजू विस्मितां, वजापां करतात ती मेळटा. रोखपाट जालेली अस्तुरेक बरो करता हें विस्मीत थंयसर आमकां मेळटा. जायरुसाची धूव बरी नासली, तिका बरो करता ती आमकां थंयसर मेळटा. अशीं कांय जेजूची देवाची वजापां विस्मितां ह्या वेस्वरान मेळटात. आनी आयच्या परकोट जालेल्या उतार्यांत जेजू विस्मितां करता ती पळोवन ही पोरजां हे देवा सवे मनशा रुपान आयलेल्या, मनशा रुपान तांचे मदें आसलेल्या देवाक वळखून घेवन आनी हो देव आमचो ओजापांचो देव, विस्मितांचो देव, ही विस्मितां वळखून घेवन हे देवाक लागीं सरूंक, हे देवाक हे जेजू अणभवचे बदले कशी वागता ही पोरजां. आरे वो तोवयाचो पूत न्हय, ओवाचो आनी ताचो भाव न्हय, आमी नोकळो तो कोण तो, कित्याक जेजून ह्या गांवांत आपलें भुरगेपण सारलेलें जियेलोलो आनी वाडलोलो आनी देखूनच ती म्हणटात. आनी पसत जेजू फुडें अवतारो सांगता, चड वजापां करूंक मन जालें ना, थोडींच वजापां करता. बाबा भयणानो, सुरवेका म्हणटालो आमचो देव सगळ्या वजापांचो आनी विस्मितांचो बिलाग्रींचो देव. आमचो देव ओजापांचो गॉड ऑफ सरप्रायजीस. आनी ओजापां ही आमच्या मनांत, आठोपणांत, आमच्या गिन्यानांक ती समजनांत ते परी पासून देवान ही ओजापां केल्यांत. ओस्कोतां वरवीं आनी ते पसत आयच्या दुसऱ्या वाचपान भाग घेवन पावलू कितें म्हणटा,
हेचे दुसऱ्या वाचपांत बागेऊन पावलो म्हणटा, म्हज्या जिवितांत एक कांटो आसा, तो काड म्हूण हांवें सोमया लागीं 3 फावटी मागलें. म्हणजे बागेऊन पावलो खालतो जाता पूण ओस्कोत म्हूण ओळखून घेता आनी देवाची मोजत देवूच ताका दिता म्हूण बासायता. आनी ह्या ओस्कोत म्हूण मानून घेतलेल्या पावलूक देव एक व्हड प्रवादी कसो, उरकुटणार कसो वापुट्टा. आनी खरेंच पावलूच्या जिवितान वचपान विस्मिता ताचे वरवीं देव करता. बाबा भयणालो, आमचे काळार देव वचपान विस्मिता बरेपणा करीत आसा, करता आनी हे फुडें करतलो. आमचे मदें आमच्या जिवितान देव वचपा विस्मिता आनी बरेपणा करता आनी करतलो. म्हणटच बाबा भयणालो, पयले सुवातीर आमी दोरेंतल्यान ओळखून घेवंक जाय की जेजूच्या प्रवादीकपणान आमच्या बावतिस्मा वरवीं आमकां वांटो आसा. आनी प्रवाद्या वरवीं देव तर जायती विस्मितां तांणी केली. आमी आदलो करारांत तर प्रवाद्यांचें जिवीत तर वाचीत आमकां कितलीं प्रवाद्यां वरवीं विस्मितां केलेलीं मेळटात. तेच भाशेन आमचे वरवीं जावं आमी वचकोत म्हूण आमकां दुसरो म्हणून कोण रे तें कोण रे अशें घडी आमकां म्हणून, पूण आमच्या बावतिस्मा वरवीं देवाची पदवी पवित्र आत्म्याचें बळ आनी शक्ती आमच्यान देंवलेलें आसा आनी तें आमचे भितर आसा. आनी आमचे वरवीं जेन्ना आमी बरें करता ते वरवीं देव आमचेच वरवीं हें बरें करता. आनी पासत आमी हें देवाचे आमच्या बावतिस्मा वरवीं जेजूचें प्रवादिकार आमकां फावो जाला तें आमी आमच्या बरेपणांतल्यान फुडें व्हरूंक आमकां उलो आसा. दुसरे सुवातीर बाबा भयणालो, आमचेच वरवीं न्हय पूण दुसऱ्याय वरवीं देव वावुरता. आमच्या मनान घडये तें समजोचें ना. एका वस्कोता वरवीं देव वजापान करूंक शकता. आनी तेन्ना आमी खंयच्याय भावाच्या खंयच्याय भयणीच्या जायत आमच्या समुदायांतल्या वो ह्या आमच्या गांवच्या ताचे अस्कोतायेचेर आमी नदर घालची न्हय, पूण देवाची पदवी देवाचें बळ पवित्र आत्म्याची शक्ती आमच्या बावतिस्मा वरवीं आमच्यान तर देंवलेली आसा, ताचेय भितर आसा, ताचेंतूय आसा आनी ताचे वरवीं बरेपण जाता तें ओळखून घेवंक आमकां भावार्थाची सरळ आनी निवळ नदर जाय. जायते फावटी आमी दुसऱ्यांच्या वायटवेच जिविताचेर नदर घालतात, तेंच आमकां चड दिश्टी पडटा. बाबा भयणालो, सगल्यांच्या जिवितान बरें आसा आनी देव बरें करताच. आमी अस्कोतायेच्या जिविताचेर नदर घालचे परस दुबावना वायट आसा जाल्यार ताच्या जिवितान आमी आदार दिवन त्या वायटांतलो भायर सरून आमी आदार दिवंक जाय. पूण त्याहून आमी बरें दुसरो उरता तेन्ना देवूच ताचे वरवीं आमचे मदें आमचे सोबे बरें करता. हें तर आमी ओळखून घेयत आनी मानून घेयत, जावं ते भावाक जावं ते भयणीक
आम्ही मानून घेऊ. आमच्या मध्ये देवाची विस्मिता, देवाची ओचापा आम्ही अनुभव पावतले. मिसाचे बेटी तोच देव ओचाप करता. मिसाचे बेटेन तोच देव विस्मित करता. कितें करता? कितें करता मिसाचे बेटेन? आमी हाडलेली दानां, उंडो आनी सोरो जेजू पवी आत्म्याचे सक्तेन ती बदलता, आपले मांस आनी रगत करता. ह्या विशयी आमकां जायते इतिहासान पुरावे आसात. कशे भाशेन जेजू खरेंच तो उंडो आसलेलो जेजूचे मांस जाता ते, तो सोरो आसलेलो जेजूचे खरें रगत जाता ते, ह्यो मिलाग्री जाली आनी सदांच मिसाचे बेटेन जाता. इतलेंच न्हय मोगाळ भाव भयणानो, ह्या उंड्यांत आनी सोऱ्यांत थोड्या वेळान उदकाचे तेंब्या वरवीं आमी सोऱ्यांत मिसळ जाता. आमी तातूंत मिसळ जातात. जरी तर तो सोरो तर जेजू आपल्या रोगतान बदलता, तो उंडो तर आपल्या मांसान बदलता, जाल्यार तोच देव आमकांय मिसाचे बेटीन बदलता. आमचें जिवीत, सगळ्या बाबा भयणांचें जिवीत आमी त्या उंड्या सोऱ्या बरोबर देवाक उबारुया. देवान आमचें जिवीत बदलून आनी आमचे वरवीं तोच देव वजापा, विस्मिता आनी बरेपणां करूंक पावो. बाबा भयणांनो, त्या उबी रावून आमी देवाच्या उतराची नियाळ करून जो आमचो बाबार जागोवला तो ती रावून आनी परगटून सगळीं बरोबर म्हणुया. सोत मानता देवा, सोर पदवीदार बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणारा, आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या आस्पता आमच्या सोम्या, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवी समोर आंकवार मरीतान जल्मलो, पोंस प्लाता काल ताणें खोस सोंसले, ताका क्रुसार चडलो, तो मेलो आनी ताका निकिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसलो, तुवें जावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येता. सोत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभे, भक्तांचो एकठांय, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणांचें जिवीत. आमेन. आनी आतां हेच बाबार्थान आमचें करचो, आमची मागणी देवाक आमी उबारुया. पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यांनी आपल्याक फावो जालें आपोवणें देवाच्या मोगाचें देणें म्हूण स्विकारून आपल्या आपोवण्याक सोंपता ते पोरी आपलें मुन्यारपण चलोवंक आनी आपले पोरचेक जेजूचे नीज रूपकार ते जावंक पावूंक तांकां बापाचें बोळ मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता तुका. देशाचो आनी राज्याचो कारबार चलयतल्या फुडाऱ्यांनी पक्षपाताचें आनी वेगळोचाराचें मोन सोडून निसवाटपणान आनी जापसालदारकेन
पोरचेची सेवा करूंक आनी अदीक करून दीन दुबल्यांची आनी भायरायलांची निगा घेवंक तांकां बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आख्खे मुनिस्कूल देवान रोचलोली आनी आशिर्वाद दायलोली फामील म्हूण वळखून दर एका वैयक्तीक जेजूच्या रुपान आमच्यो वाटच्यो सांगाती आनी इश्ट कसो पळोवंक आनी तांकां मोगान आनी मानान लेखूंक आमकां बापाचो उजवाड मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आयज सान पेद्रू धर्मदुताच्या संस्थेच्या वावराक भेटयलोल्या आयतारा आमच्या मिशनरी कार्य मानून घेवन जेजूची खोतखोतीत आनी दिरादीक मिशनारां कशीं चलोवंक आनी आमचे मोदली मिशनरी आपोवणी उपजोवंक घडटा ते भाशेन आमचो तेंको आनी सहकार आमी दिवंक आमकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. बापा आमच्या देवा ओजापाच्या आनी विस्मितांच्या आनी सगळ्या बरेपणांच्या देवा आमी तुजी ओस्कोत भुरगीं आमी तुजी ओस्कोत पोरजां आमचे मोदें तूं ओजापां आनी विस्मितां आनी सगळीं बरेपणां आमचेच वरवीं करता हें ओळखून घेवन आमी जिवच्याक तुजो आदार तुजी बळ हे मागण्या वरवीं आमी मागलां तें फावो कर तुजे कशे प्रमाणे. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. कितें गावता त्या उद्यान, कितें गावता तिकाचे यादीक बाबाच्या हातान कितें विधी दवरता म्हजो आत्मो आनी गूण म्हजे काळीजानीक म्हजो सोतोस आनी दूर सगळी म्हजी जीण गावता म्हजो आत्मो आनी गूण म्हजे काळीजानी म्हजो सोतोस आनी दूर सगळी म्हजी जीण गावता तुजो जुगरास कोताय तूं तुजेच वाचन क्रिस्तांव तूं जेजूच्या बलिदाना आनी कितें वोगताय तूं सोबेस कुशाचे उस्के todo trucușakai, Pitrir gotate zogo, Bapak mopuka vietna. मोच्या बाबा भयणनो मोच्या आनी तुमच्या हातांतलें बलिदान सूट पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेन आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवा सर्वेस्पोर मानून घेवं. आमेन. सर्वेस्परा आमच्या बापा ओजापांच्या देवा तुज्या नांवांच्या मानाक आमी भेटयता ते बोली वरवीं
आमची अंतस्करणां नितळ जावं आनी सर्गीचें सूख जोडच्याक आमचे प्रयत्न दिसान दीस अदीक सुफळ पड हे आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी ओझा पंचा देवा, सोर काळी आनी सोर ताई जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें. आपल्या कोश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनो जिवनपणान जिखले आमा समेस्तांक जिवीत सासनांचे. आपले मोहिमेवून स्वर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गीची देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पोवे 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 दोबाराचो सर्वेस्पर तूं स्वर्गानी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान ओ स्वर्गी दुर्गाचो ओ स्वर्गी दुर्गाचो सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय ओ स्वर्गी दुर्गाचोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणांची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच कुशेन कोश्ट मरोन सुसुकवेच्या आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोडले. वो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड. तुमचे पासो समोर पुचे. तेच परी जेवण जातूच ताणीं काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासनी कोराराचे हे रगत पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. वाडताचो गुट पुरगुटुया. सोम्या
जेजू तुझे मरण आमी समोरता तुझे बोनो जीवन पडावी भुरगोटा तुझ्या येण्याक आमी अद्रेता बापा जेजूच्या मरणांचो आनी पुनर्जीवनपणांचो आमी मुक्तीपण उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काज तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूं आमकां फावो केल्यान देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगो शेवतल्या आमा सोमेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा हक्के प्रितुमेचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सवेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या बागीवन बापा फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या यादनिक्या आनी मोठफाशी वर्गा बरोबर तिका प्रितिमोगांत वाडय पुनर्जीवनपणांचो बरबसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणांची काकूट कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलोल्या समेस्ता तुजें पोर जोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर हामा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता बागेवंत आंकवार मारे ग्लोरिया सायबिणी वरवीं बागेवंत तुजे तिचो पोती बागेवन दवरून तुका आनी सोर काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू पवित्र आत्म्याच्या एक कोणा सोरपोद्वेदार बापा सोरवंदनारी वैभव तुका सासनाच्या सासना बाबा भयणानो आमी नियाळ्ळा आमचो देव ओचापांचो मिलाग्रेंचो आनी सगल्या बरेपणांचो देव ही ओचापां आनी मिलाग्री आनी सगळीं बरेपणां आमचेच वरवीं तो करता तर एकामेका सवें वरवीं बरेपण घडटा तें ओळखून घेतल्या बरें करतल्याक सेबास्तीक दितल्या ताची निगा टिका करचें ना ताका सोकला उडोवचें ना ही भास दिवया आमचेच वरवीं देव बरें करता वचपा करतलो कित्याक आमचे भितर पवित्र आत्म्याचें बळ आसा तें ओळखून घेवन आमी बरें करी फुडें वेतल्या म्हूण भास दिवन जेजूच्या मागण्यांतल्यान तेच बरेपणाच्या तेच मिलाग्रीच्या देवा बापाक आमी उलो मारुया आमचे बापा सुरकीच्या तुजें नांव पवित्र तुजें राज आमकां तुजी खुशी सरकार जाता तुजी संवसारांत आमचो दिसपटो गिरास आसा आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तुजी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेत पडून दिवं नाका वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सूर वायटांतली आमकां निवार दया करून जिवितान सवस्काय आमकां दी सुर्गीच्या सुखात आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोर भाशेन ओत रेखता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवडकी पोतबी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पोबी सवेच्या बावार्थाचेर दिसता आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तुजो जियेताय आनी रासभर चलयताय
ससनाच्या ससनान आमेन. सोमयांची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक जेजूची शांती दिवया. शांती तुमकां सगळ्यांक. देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी वो जेजू हो देव वचपां आनी विस्मितां बरेपणां करता तो देव. आमचेच वरवीं वावूंक तो हे वेळार हे उंड्याच्या रुपान आमची एक संक येता. बाबार्थान आनी सगली तयारी ताका घेवन फुडें सरता ती सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुजे कातरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू म्हाका तुजी गरज चोखेक जोमी जशें उदक पुजारी परमेसलेचे योगाचलो बरोबेचे पुजारी परमेसलेचे योगाचलो बरोबेचे तुझे बरोबर म्हाका जिवीत नाबो जेजू आनी पत्नी तुझे बरोबर म्हाका जिवीत नाबो जेजू आनी पत्नी.
प्रार्थूया. बापा, वचपांच्या आनी विस्मितांच्या देवा, येदेवडत्या देण्यांनी तुवें आमकां कोडल्या ससनाच्या जिविताची देणी आमकां सदां मेळूं आनी आमी तुका निरंतरी वाखाणू हें आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. बाबा भयणानो, हांव पाद्री लुईस आल्वारीस आनीक पाद्री स्टीफन रिवेलो आमी दोगूय तुमचे फिरकोजेन नवे गवळी. आमच्या दोन प्रांताच्या वडिलान बी सायबान तुमचे फिरगोजेन आमकां नेमल्यात आनी आमी तुमचे सेवेक आसात. आमची ही वारकेची फिरगोज जिवाळ आसा ती, पूण अदिकूच जिवाळ करूंक फुल्ल्या ती आनी अदिकूच आमी परमळीत आनी परजळीत करूंक एकामेकाच्या हाताक हात घालून एकामेकाची टिका करिनासतना, एकामेकाक सोकलाक उडयनासतना, कसलोच भेदभाव करिनासतना, रागाच्यो दुस्मानकायेच्यो उणट्यो आसात जाल्यार त्यो मोडून आमी सांगातान वावरूंक आमचो उलो. बाबा भयणानो, दुसरे सुवातेर आमच्या गांवांत कोविड-19 ह्या रोगाक लागून परिस्थिती आजून बदलूंक ना. आनीक आयच्या वर्तमानपत्रा प्रमाणे सरकारान कर्फ्यू म्हणजे जायते जाणांक एकठांय जावपाचे हे आजून काडूंक ना. सरकाराचे सोप हे आमी मनान दवरून आनी एकामेकाचे बरेपण आमी मानून घेवन आसात तेच भाशेन आमी आमचे इगोर्जेच्यो पिरगोजेच्यो कार्यावळ चालू दवरतल्या. दुबावना आमकां केदनाकाय इगोर्जेन येवन मिसान वांटो घेवचो जाला, पूण सोंसणीकाय घेवया. आमचो वचपाचो देव, विस्मिताचो देव हे सगळे आमचे वेले निवारतलो म्हूण आमी बरोबरसो धरुया. आमच्या दिसपटे मीस सकाळी 7 वाजतांक आनी त्या दिसाक दिल्ले इंतेसां पासत आमी मीस भेटयतल्या आनी तुमचे पासत आमी मागतल्या. सरकाराची सूचना प्रमाणे आमी तुमकां इगोज उक्ती जावच्या निमतान बरी खबर आयल्यार वेळार कळीत करतल्या आनी बेगीनूच आमी फुडें पावलां मारतल्या. आनीक एक चोत्राय, पयलो कुमन्याव घेवच्या भुरग्यांची नांवां इगोर्जेचे कचेरीन येवन तुमी नोंद करचे म्हूण मागता. देव बरें करूं. आशिर्वाद घेवया. सर्वेस्पोर तुमचे सभे आसूं. तुमचे सभे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद जेजूचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचें बरोबर कर. Gesù cambiamo de loro, che come capredina Dio, togliami potungara, tacciamo la goccia di cuore. Gesù cambiamo de loro, che come capredina Dio, togliami potungara, facciamo da goccia di cuore. Gesù solo mogarostia, mogarosto amidoria, bella sacri Gesù che
पेल्याचा क्रिया बिकुर्या जेजूक आमचे मोदे दवरून एकामेका प्रितीन दिवं चोल्या आमी पोदून घरा ताच्या मोगाच्या जिखून जेजूक आमचे मोदे दवरून एकामेका प्रितीन दिवं चोल्या आमी पोदून घरा ताच्या